तांकां आमी पटोवन दिलें की आमी वेस्ट आख्खे गोंयचो हिंगा घेवचे ना म्हणून, दुसऱ्या पंचायतींचो घेवचे ना. जे 23 पंचायत डेजिग्नेटेड आहा, प्लस एडिशन जाल्या उपरांत हिंगासरलो आमच्या कोस्टल बेल्टाचो आनीक एडिशन जातलो. आतां waste, the number of hotels which have increased is going to waste which will be generated will be 250 tons. म्हणजे 250चे सकलात आसूंक जाय, तो 240, 235 असो आसपाक जाय. तो येवन पडोंक पण ना टिपिंग फ्लोराचेर, नाजाल्यार मागीर वास येता तो. आतां सोसडो म्हणजे कितें, सोसडो is a garbage plant. तुमी वचोन पळयात थिंगा सोसड्याचेर भितर पोटान घालताले तेजे गार्बेज हाडून, म्हणजे वेट वेस्ट हाडून तेज्या डायजेस्टरान घालताले. Digester is a stomach, digest करपाक म्हणजे मशीन ते. लास्टाक तुमी वचोन सोसड्यार पळयात, सोसड्याचे गार्बेज डायजेस्टराचे वयर हाडून गार्बेज प्लांट घातलो. ते ट्रिटमेंट प्लांटाचेर वयताले आनी हो ट्रक आमच्या गांवच्या विलेजीच्यान मदल्या बारीक रस्ते आसा त्या रस्त्या वयल्यान वयतालो आनी येता आसतना ट्रकान इतली भरलेली आसा, हे लिचर सगळे रस्त्यार पडटा, सगळे घाण ही रस्त्यार पडत घेवन येयल्ले आसा. ते आयज आमच्या हांगासर लोकांनी तो हाडिल्लो पळयत जाल्यार सगळी घाण जाल्ली आसा. हांव मागता ऑथॉरिटीज आसा तेंचे कडेन की हेंचेर बेगीनच्या बेगीन कितें तरी एक्शन घेवची. थंयच्यान ही गार्बेज व्हडले व्हडले ट्रक्स तेंचे मारगांव सोनसोड्यांच्यान घेवन येतात. हांव जी ऑथॉरिटीज आहा तांकां सांगूंक सोदता, pollution control board, solid waste management तशेंच गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदता की आमचो हो नॅरो रोड